पणजी दूरदर्शनच्या हॅलो दूरदर्शन ह्या कार्यावळीन तुमचे स्वागत असा। ह्या कार्यावळीन तुम्ही आमकां फोन करचे आणि तुमचे प्रश्न विचारचे। आजचो आमचो विषय असा आमची रानां आणि आमचे मळे। आमची रानां आमची मळे हातून कितली गिरेस्तकाय असा आणि ही गिरेस्तकाय आमी कशी जपून दवरपाक जाय, कशी सांबाळून दवरपाक जाय ह्या विशयाचेर आज आमी हांगासर भासाभास करतले, चर्चा करतले। आमच्या स्टुडियोन आयिल्ली आसा एक्सपर्ट डॉक्टर एना नीना जॉर्ज जी असोसिएट प्रोफेसर आसा GVMs डॉक्टर दादा वैद्य कॉलेजीन। मॅडमीन प्रोजेक्ट केलो बायोडायवर्सिटीचेर, आमच्या पर्यावरणाचेर, आमच्या भाजयांचेर, आमच्या रानाचेर, आमच्या सैमाचेर, आमच्या मळ्यांचेर की आमच्या मळ्यांनी आमच्या रानांनी कसल्यो भाजयो जातात आणि त्यो भाजयो तयार करपाक, उत्पन्न करपाक आमचे जे शेतकरी आसा ते आमकां कशी मदत करतात, हाचे ज्ञान आमच्या भुरग्यां पर्यंत कशें पावोवपाचें ही गजाल आयज आमकां डॉक्टर एना नीना जॉर्ज हांगा सांगपाची आसा। तुमचे जर प्रश्न आसात तर तुम्ही आमकां जरूर विचारा आणि तुमकां जर ह्या राना विशयी ह्या मळ्या विशयी आनीक माहिती जाय जाल्यार आमकां फोन करा। आमचे फोन नंबर आसात 222 5204 222 2424। आमचे फोन नंबर आसा 222 5204 तशेंच 222 2424। ह्या फोन नंबराचेर आमकां फोन करात आणि तुमचे प्रश्न विचारा आमच्या राना बद्दल, आमच्या सैमा बद्दल, आमच्या भाजयां बद्दल आणि आमच्या पर्यावरणा बद्दल। मॅडम तुमचो स्टुडियोन स्वागत। मॅडम म्हाका सांगा, वो तुम्ही प्रोजेक्ट केलो, 1 वर्स लायले हे सगळे भाजयो ज्यो आमच्या रानांनी मेळटा, आमच्या सैमान मेळटा ते सगळे एका पुस्तकान घातले। हेच्या फाटलो उद्देश कितें आसलो आणि हो प्रोजेक्ट जो आसा तुमकां स्पॉन्सरशीप मेळ्ळी म्हणजे कोणी तरी तुमकां पैसे दिले, ती खंयचे संस्था आसा, कोणी तुमकां सांगले की ह्याची अशें पब्लिशींग करा किंवा हो प्रोजेक्ट करा आणि आमची जी गिरेस्तकाय आसा ती लोकां पर्यंत हाडा? हे बुक आसा, हे माझी रिपोर्ट आसा, हेतून हांव नाव दिलें आमचे मळे आणि आमचे रानां अशें नाव दिलें। आमचे रानां आमचे मळे अशें नाव दिलें म्हणजे म्हाका दिसलें हे आमचे रानांतले आणि आमचे मळ्यांतले हे प्रोजेक्ट आसा, तेतून मागीर ते नाव तशेंच मॅचिंग आसूंक जाय अशें म्हाका दिसलें, तेका लागून हें नाव दिलें। आणि हे प्रोजेक्ट करपाक 1 वर्स हांव हे प्रोजेक्ट केलें। हे प्रोजेक्ट करपाक म्हाका डिपार्टमेंट ऑफ सायन्स टेक्नॉलॉजी वेस्ट मॅनेजमेंट गव्हर्मेंट ऑफ गोवा ते डिपार्टमेंटान म्हाका पैसे दिले आणि खूब प्रोत्साहन पण दिलें, मोटिवेशन दिलें, खूब एनकरेज केलें आणि म्हणजे म्हाका खूब फुडें व्हरपाक ते खूब मदत केली, खूब मदत केली, पैसे दिले आणि खूब म्हाका शाबासकी दिले, अशें गायडन्स खूब दिले म्हाका। पण जेन्ना तुम्ही वो नाव म्हणजे आमची रानां आमचे मळे हे जे नाव तुमकां सुचयले किंवा तुमकां सुचले तेन्ना तुमच्या मनान कितें आसलें की कित्या बद्दल तुम्ही आता माहिती गोळा करपाची? कारण आमच्या गोंयान रानां आसात, आमचे मळे आसात, लोकूय थंय काम करतात, पण हाच्या फाटसून कितें उद्देश आसलो? माझे उद्देश अशें, हांव कॉलेजान शिकयता न्ही एनवायरमेंट म्हणजे पर्यावरण शिकयता, BEd कॉलेज भुरगींक शिकयता, पण म्हाका दिसलें की ते सगळे बुकान जे आसा न्ही तेंच तांकां खबर आसा आणि म्हाकाय बी इतलेच खबर आसा। आमी अशें रोडान वयता न्ही पावसान, खूब कितें कितें भाजयो आसा आणि आमचे थंय ते विकता न्ही तांकां खूब खबर आसा। तर म्हाका दिसलें ते कॉलेजान वचूना, ते एनवायरमेंट एज्युकेशन पर्यावरण कितें शिकयना, पण तांकां सगळे भाजयोचें नांव खबर आसा, ते कशें भाजी करपाक जाय ते खबर आसा आणि कशें वखद करपाक जाय ते खबर आसा। आणि आमकां इतले एज्युकेशन जालें, इतले शिकले आमी, हांव तांकां शिकयता आमची भुरगीं, पण आमकां एकय नांव खबर ना। आणि रानांतले सोड आमचे रोडे कुशीक खूब कितें कितें खावपाक अशें पावसांत आसा, पण आमकां खबर ना। तेन्ना म्हाका दिसलें की आमी हे प्रोजेक्ट करपाक जाय, आमचे भुरगींक हे दाखोवपाक जाय की आमचे कडेन बरे बरे भाजयो आसा। आमी कॉलेजान आणि स्कुलान विचारता न्ही भुरगींक व्हेजिटेबल्स म्हणजे कितें ते सांगता, कॉलीफ्लावर, कॅबेज, कॅरेट। म्हाका दिसता हे सगळे आमचे इतले बरे भाजयो आसा
ते कित्याक विचारिना, ते आमची टिचर तांकां सांगिना आनी ते स्टुडंट्स ते भुरगीं आमकां सांगिना. ते म्हाका हे सामकें वायट दिसता. म्हणजे म्हाका समज म्हाका सामकें वायट दिसलें की हे कित्याक अशें जाता. इतले आमचे कडेन भाजयो आसात. ताका लागून म्हाका दिसलें एक प्रोजेक्ट करपाक जाय की आमचे भाजयो इतले आसा, मळ्यान आसा, रानान आसा, हे सगळे क्लासरुमान कशें हाडपाचे भुरगीं कडेन, तांकां कशें हे अवेरनेस कशें करूं. तर हांव वचून सगळे कडेन कशें सांगू आनी कितें कितें आसा आमचे गोंयान हें म्हाका खबर ना न्ही, तें सोदपाक जाय. हांव फोंड्यान आसा, म्हाका कितें खबर काणकोण कितें आसा, के सत्तरीन कितें आसा, के केपें, सांगें, पेडणें, आगासाई, हे सगळे जागा आसा न्ही, थंय लोक खूब शेत करता. थंय कितें आसा तें म्हाका कळपाक जाय न्ही, मागीर हांव भुरग्यांक सांगतलें. ताका लागून हांव हे प्रोजेक्ट केलो. म्हणजे म्हाका फर्स्ट म्हाका खबर आसूंकूच जाय, मागीर तांकां सांगपाचें. हांव प्रोजेक्ट करून स्टार्टिंगान हांव करता सुरू केलें न्ही, सुरवात केली न्ही, तेन्ना म्हाका इतलें ज्ञान ना. पण हे शेतकारी कडेन हांव इंटरव्यू घेता न्ही, तेन्ना म्हाजी आनी तेंचे शेत सगळें पळयता, रान सगळें पळयलें न्ही, तेन्ना म्हाका ज्ञान अशें वाडून जाय अशें. आनी मागीर म्हाका दिसलें कितें कितें करपाक जाय हे प्रोजेक्टान. म्हणजे तेंचे कडेन उलयता न्ही इंटरव्यून, तेन्ना म्हाका ज्ञान जाय. कारण म्हाका हें सगळें खबरूच ना न्ही. म्हाका इतलें खबर आसा की आमचे कडेन तें नांव ना. म्हाजे भुरगीं तें म्हाजे कॉलेजान आनी स्कुलान सुद्दां भुरगींक हें खबर ना, ज्ञान ना. आनी म्हाका दिसलें हें खबर आसपाक जाय. कित्याक कारण गोंय म्हणजे वेस्टर्न घाट्स तेतून आसा आनी फूल वर्ल्ड होल वर्ल्डाक खबर आसा की हे वेस्टर्न घाट्सान खूब बायोडायवर्सिटी आसा. आमचें हें पर्यावरण जें सगळें वर्ल्डान सगळें आमकां खबर ना, पण सगळ्याक खबर आसा. आनी हें फास्ट हें वयता. म्हणजे आमचे कडेन जे बायोडायवर्सिटी आसा न्ही ती मरत चली. ते आनी आमी आमकां खबर ना, ताका लागून आमी आरामात अशें आसा. आमी तेची काळजी घेवपाचे प्रयत्न करना. आमकां खबर ना न्ही ते वयता. म्हणजे म्हाका खबर आसा ते वयता अशें. म्हाका दिसलें की फुडें जे आमचे पिढी येता न्ही, तांकां खबर वचपाक जाय. आनी कारण ते हे सगळें दवरतले न्ही मागीर. ताका लागून म्हाका दिसलें हें सगळें पुस्तकान येवपाक जाय आनी क्लासरुमान हें डिस्कशन जावपाक जाय. आनी फक्त नांव न्ही, ते खावपाक सुद्दां जाय. हें म्हाका आमी बाजारान वयता आनी सगळे भाजयो आसा, बरें दिसता ते. पण कशें तें बरें दिसता, ताका कीड ना, कांय ना, कांय ना, बरें दिसता. कितें करता ते खूब कॅमिकल घालता, तेतून खूब कॅमिकल घालता, ते पेस्टिसायड्स घालता. आनी आमी पळयतले न्ही ते सामके चकचकीत दिसता. पण आमचे लोक जे शेतान करता न्ही, ऑर्गॅनीक आमी म्हणटा न्ही, ऑर्गॅनीक कितले बरे बरे शेण घालता. हांव पळयलें कसली कसली शेण घालता आनी ते लोणी ते सगळे घालून खूब कश्ट करता ते आमचे शेतकारी न्ही. खूब आमी पळयना, आमी डायरेक्ट बाजारान वयता आनी कितले किलो अशें म्हणटा. पण हांव फाटल्यान ते कितें जाता, कशें ते रोयता आनी कशें शेतान जयता ते सगळें हांव पळयलां. ताका लागून म्हाका दिसता हें ते विकता न्ही, आमी वयता आनी तांकां सांगता वांटो कितलें, ते 20 रुपया, 15 रुपयाक दी. आतां म्हाका दिसता ते 20 सांगतले न्ही, हांव ताका 40 दितलें. कारण ते फाटल्यान खूब कश्ट आसा. हें सगळें बातमी न्ही आमचे भुरगीं कळपाक जाय. हेका एज्युकेशन म्हणटा. आमच्या पर्यावरणान कितें जाता तें आमकां खबर ना. म्हणजे कसली एज्युकेशन जाली आतां. म्हणजे म्हाका अशें दिसलें आमी सगळे शिकयता, पण आमचे स्वताचें पर्यावरण सैमान कितें आसा ते आमी सांगिना. आमचे भाजयेचें नांव खबर ना, आमचे रानांतले कितें भाजी जाता ते खबर ना, झाडाचें नांव खबर ना, पण आमी खूब शिकयता. ते हें म्हाका पटना, ते मॅचिंग जायना. ताका लागून हांव सांगलें, म्हाका दिसलें इतले 10 वर्स म्हणजे 10th स्टँडर्ड 10 वर्स जाता न्ही, 10th स्टँडर्ड सुद्दां भुरगीं शिकता कॉलेजान, 12वी शिकता. आनी म्हाजे कॉलेजान जे आतां तें MSc व्हडली पोस्ट ग्रॅज्युएट जावन येता, तेन्ना सुद्दां तांकां हे भाजयेचें नांव खबर ना. आनी हे भाजी आसा आमच्या गोंयान, अशें भाजी आसा ते सुद्दां खबर ना. ते ब्रोकली खाता ते आनी भायल्यांचें जे कितें कितें लेट्यूस खाता, तांकां खबर ना. आमचे कडेन रान मूंग अशें आसा. आमी मूंग खबर आसा, म्हाका रान मूंग, रान तील हें सगळें म्हाका दाखोवपाक तुमकां अजब दिसतलें. पोलीस आमच्या गोंया पोलीस आसा न्ही, तेतून एक एक्सपर्ट आसा.
तो माटोली एक्सपर्ट दत्ता नाईक. तेजेकडे बॉटनी ना, तेजेकडे बायोलॉजी ना, काय ना. इतलो एक्सपर्ट की म्हाका गोवा बायोडायवर्सिटी बोर्डान सुद्दां तेणें सांगलें, मॅडम तुमी हे प्रोजेक्ट करता न्ही तेंकां मेळपाक जाय अशें सांगलें. इतलो एक्सपर्ट तो. तेणें म्हाका GEC पठार आसा, फार्मागुडी, गोवा इंजिनियरींग कॉलेज, ते पठार आसा, ते पठारान ते म्हाका 2 बार तेचे इंटरव्यू घेतले हांव, 2 hours ते GEC पठारान. तेणें म्हाका 16 प्लांट्स थंय दाखयले, प्रत्यक्षान दाखयले, एक व्हिडिओ घेतला हांव. थंय तेणें म्हाका कितलीश्यो झाडां, रानभाजी, हे सगळे रानभाजी, तेका इतलें ज्ञान आसा. आमकां खबर आसा तो माटोलीन एक्सपर्ट अशें आमकां खबर आसा, पण हांवें पळयलां ते माटोली एक्सपर्ट आसा, पण तेका एक झाड बद्दल कितली म्हायती आसा. आनी तो केन्ना ते फ्लावरिंग जाता, केन्ना फुलां येता, कितें आमी खावपाक जाता, ते पानां खाता की फूल खाता की मूल खाता, सगळें तेका खबर आसा, सगळें तेका खबर आसा. तेणें म्हाका दाखयलें रान तेल. म्हाका इतले गजब जालें. आनी कशें तेल काडपाचें ते तिलांचें, आनी ते तेल ब्लॅक कलर, ते तेलाचें तेल कितें करपाचें सगळें तेणें म्हाका सांगलें. म्हाका इतलें गजब दिसलें. तेका डिग्री ना तेजे कडेन, काय ना, सगळें. हांव हे बुकान आसा 2 पेज आसा, इतले प्लांट्स, इतले भाजयो तेणें म्हाका सांगले. आनी बेश्टें नांव न्ही, सगळे डिटेल खंय गोंयान खंय मेळटले, आनी आमी कितें करपाचें तें, कशें खावपाचें, सगळें कशें तेल काडपाचें, सगळें तेका खबर आसा. तो सादा एक पुलीस. तर म्हाका दिसलें आमी इतले कॉलेजान शिकयता आनी शिकता, आमकां इतलें खबर ना, पण तेका इतली कशी खबर. अशें खूब लोक म्हाका मेळ्ळे, तांकां डिग्री ना, पण तेंचे कडेन खूब ज्ञान आसा. म्हणजे गोंयांतले खंय भागान कसली कसली रानभाजी आसा, आनी केन्ना येता, जुनान कोण कसली भाजी येतली, सप्टेंबरान कसली भाजी येतली, सगळें खबर आसा. आनी कशें तें करपाचें तें सुद्दां तांकां खबर आसा. म्हणजे आमकां दिसता की फक्त नांव खबर आसा, ना, ते कशें घेवपाचें आनी डायरेक्ट घेवपाचें ना. ते खंय भाजी आसा ते आमी पिळून ते रस काडपाचें, मागीर भाजी कर. म्हणजे सामकें डिटेल तांकां खबर आसा. सगळें गांवान तुमी वावुरला गांव वयतले न्ही, तांकां तुमकां थंय व्हरपाक खूब कश्ट. डायरेक्ट रोड ना, दोंगरार. हांव थंय गेलें, कसली लोक, वेळीप, फूल वेळीप कम्युनिटी. आनी खंयच्या तालुक्यान मॅडम? केपें, केपें तालुका. इतले म्हणजे म्हाका गोंय बरें लागता, पण हे प्रोजेक्ट केलें न्ही, आतां मोग चड जाली अशें दिसता म्हाका. कारण कितलें सुंदर आसा आमचें गोंय, माय गॉड. आनी आमी तें सगळें आमकां खबर ना, आनी आमी ते ट्युरिस्टांक सुद्दां आमी सांगिना. आमकांय, आमी ट्युरिस्टांक कितें दिसता की हांगा बीच आसा आनी पार्टी आसा आनी गेले. म्हाका दिसता हांगा कितलें धन आसा आमचे कडेन, मायन अशें दिसता म्हाका खूब. आनी हे आमकांय खबर ना, आनी आमी कोण हांगा येता न्ही तांकांय सांगिना. आमी बेश्टें वॉटरफॉल पळयता, बीच पळयता आनी जालें. पण हांव सगळें भितर गोंयान वचून हे पळयलें न्ही, म्हाका दिसलें गोंयान खूब कितें कितें आसा. आनी हे आमी आमचे भुरग्यांक सांगपाक जाय, आनी हे पळोवपाक ट्युरिस्ट येता न्ही तांकां सुद्दां हे सांगपाक जाय, खबर आसा आमचे गोंयान कितें कितें आसा अशें. म्हाका अशें दिसता की हे गोंयाची एक इम्पॉर्टंट म्हणजे अट्रॅक्शन अशें जावपाक जाय, अशें म्हाका दिसता. मॅडम, आमकां हांगासर एक प्रश्न येता, प्रेक्षक आमकां विचारता, पळोवया ती कितें विचारता. निमा आमोणकर, तुजो प्रश्न विचार. हॅलो हॅलो. हां निमा, तुजो आवाज येता, विचार. हॅलो, हां येता आवाज येता? हय हय येता, विचार. गुड इवनिंग मॅडम. गुड इवनिंग. गुड इवनिंग करुणा मॅडम. गुड इवनिंग. गुड इवनिंग मॅडम. निमा, म्हाका मॅडमीन आतां बरें सांगलें की आमच्या भुरग्यांक की हे म्हणजे बाकीचे सगळे भाज्यांची नांवां खबर आसा, हें आसा, कोबी जावं फ्लावर, गाजर सगळें, पुणून तांकां ही रानभाज्यो खबर ना. म्हणजे म्हाका दिसता कितें हाजेर मॅडम एक म्हणजे जाणून घेवंक जाय म्हाका की आमी वन महोत्सव करतात स्कुलांनी, तेन्ना झाडां बिडां लावपाक लायत.
तेन्ना तुमचें कितें सजेशन की तांकां ह्यो भाजयो लावपाक शिकोवचें हाजेर मातशें घालचें उजवाड. देव बरें करूं निमाबाई, तुजो प्रश्न आमची एक्सपर्ट उत्तर दितली. हां, ही रानांतली ती भाजी जाता न्ही ते आपोआप जाता. हय, ते आमी कोण शेतकरी करता ते म्हणजे रोयता, पण ते जातले की ना ते गॅरंटी ना, कारण हे रानांतले भाजी. तेका लागून ते आमी तुमी ते उत्सव करता न्ही वनमहोत्सव, तेन्ना रानांतले भाजी हे पावसात जाता ते म्हणजे शॉर्ट पिरियड इतले जायना. पण आमी आमच्या गोंयाचे भाजयो करपाक शकता, पण ते असले जे शेतान करता न्ही ते रोयता. म्हणजे आमी वन महोत्सव जेन्ना करता तेन्ना व्हडली झाडां लावपाक भुरग्यांक प्रोत्साहीत करूंक शकता. म्हणजे आंबो लाया किंवा माड लाया, पण ह्यो रान भाज्यो म्हणजे ज्यो आपोआप जाता तेका लागून ते आमी करपाक पाऊस पडल्या बरोबर जी भाजी आपोआप येता, पण तेची जतनाय करप किंवा तेका बरे तरेन दवरप पर्यावरण हे आमी भुरग्यांक सांगूंक शकता. मॅडम म्हाका सांगा की रानान तुम्ही म्हटले की आपोआप खंयची तरी भाजी जाता, म्हणजे पाऊस पडलो जून जुलय ऑगस्ट पर्यंत एक भाजी मेळटा आमकां, त्याच्या उपरांत सप्टेंबर ऑक्टोबर नोव्हेंबर त्याच दिसांनी त्याच वेदरान ती भाजी जाता. अशी खंयची भाजी तुमकां मेळ्ळी जी जुनानूच जाता किंवा जुलयानूच जाता? खंयची एक उदाहरण तुम्ही दिवंक शकता? फॉर एक्झाम्पल एक पाना भाजी कि हरपुली बारंगी अशे सगळे भाजयो आसा न्ही, आमके कतनी भाजी, तेनिया भाजी, हे सगळी भाजयो आमचे गोंयान आसा. श्रीमंडली, वाये भाजी, ही सगळी भाजी आमचे पावसान जुलै टू ऑगस्ट हे पावस आमचे हे आता न्ही अळमी अशें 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 ते टायम आसा तेजा. आणि ते अळमीचे तुमकां गजाल सांगू न्ही, ते 70 वालपय खूब जाता. आणि थंय हांव एक शेतकरी आसा तेजी एक बरी शशिकला तेजी हांव इंटरव्यू घेतले मुलाखती. आमी एक कुलाघरान बसून बरी आणि ती सामकी जाणटी पण ती सामकी हुशार अशी, आणि ती म्हाका खूब कितें कितें गजाल्यो सांगले. आमकां हे एकूच खबर आसा अळमी, एक अळमी खबर आसा. तेणें म्हाका कितल्यो अळमी बद्दल म्हायती दिली. काळे अळमी आमकां खबर ना, काळ्या रंगाची अळमी, आणि ती उलोवपाक ती सामकी बरी आसली. म्हाका अशें एक्शन करून दाखयता अशें एक अळमी हाडटले न्ही, हाडपाचें आणि दोगांक चड ना, दोगांक काळी अळमी आमी खावंक शकता. आणि तेजे कडेन म्हायती आसा. आणि कितें कितें अळमी म्हणजे म्हाका अशें दिसलें की आमी सगळे आमकां दिसता एकूच टायप अळमी आसा, पण हे जाणटी कडेन हांव उलयलें न्ही तेन्ना हें ज्ञान मेळ्ळें. एका लागून म्हाका दिसता की आमी चड हे शेतकारी कडेन उलोवपाक जाय. तेंचे कडेन खूब ज्ञान आसा, ते पुस्तकान ना अशें. तेका लागून आमी मदीं मदीं अशें स्कुलांनी एक रिसोर्स पर्सन तेंकां हाडपाक जाय अशें म्हाका दिसता. ते सामके सिंपल लोक आसा, पण तेंचे कडेन ज्ञान खूब आसा आणि तेंचे उलोवपाचे ते पद्दत आसा न्ही बेस्ट आसा. तेंकां परत क्वेश्चन विचारपाची गरज ना. एक फावटी हांव सांगलें न्ही तेंकां सगळे, आणि फास्ट न्ही स्लो, सामकी बरी उलयता ते. मॅडम ही अळमी बद्दल तुम्ही म्हटले की 70 तालुक्यात खूप जाता, तसे दुसऱ्या तालुक्यात थोडी तर जाता आसतली, थोडे जाता आसतली, पण हे आमच्या गोंयच्या भायर बी जाता आसतली की गोंयानूच जाता की हो प्रकार हांगासरूच मेळटा, अशें कितें तरी बायोडायवर्सिटीचे इम्पॉर्टन्स आसता? खूब आमचे हांगा रानांतले भाजी खूब तरेचे भाजी आसा न्ही तेका एंडमिक म्हणटा. एंडमिक म्हणजे हांगाच जाता, म्हणजे हे गोंयाचे भायर आणि कसली व्हरायटी जातले पण हो व्हरायटी हांगाच मेळटले अशें खूब आसा आमचे कडेन. तेच आमचे भंय तेच आसा की हे सगळे आमकां खबर ना न्ही ते एक दीस नाच जातले, तेच भंय आसा. तेका लागून हे हांव करता की सगळ्यांक अवेरनस जातले न्ही मागीर आमी सांबाळून शकता अशें. आमकां अवेरनस ना मग कशेंच सांबाळटले अशें दिसता म्हाका. एक तुमी म्हटले की रस्त्याचे देगेन थोड्यो भाजयो जाता किंवा पानां जातात, एक दोन अशी नांवां म्हणजे ते आमचे ताळकिळो जाता, कुड्डुकी भाजी जाता, अशें खूब भाजी जाता. तेच
रोडीक सायडीक तुमकां मेळटलें. सो ती वळखपा खातीर आमकां तेचें ज्ञान आसपाक जाय. तेका लागून कितें जालें आतां एक स्कुलान आमची धवली फोंड्यान बरें एक्सरसायज केलें तें स्कुलान. म्हणजे एक फेस्टिवल अशें केलें, रानभाजयो फेस्टिवल. आमी कितें करता, रानभाजयो हाडटा आनी एक्झिबिशन, म्हणजे भुरगीं पळयता, ते नांवां शिकता, जालें. पण ते स्कुलान एक स्टेप म्हणजे फुडें गेलें. तेणें कितें तें स्कुलान कितें केलें, ते भुरग्यांक सांगलें, ते एक नांव दिलें, 4 भाजयोचें नांव दिलें तेंकां आनी सांगलें तुमी फाल्यां सगळें एक एक भाजी करून हाडपाक जाय घरा. आनी ते एक्झिबिशन केलें स्कुलान. म्हणजे हे भुरगीं आतां हे भाजी पळोवपाक न्ही, ते खावपाक सुरू जाली. हे जाय आमकां. म्हणजे आमी आतां कितें पिझ्झा तुमी सांगले तशें पिझ्झा बर्गर हे सगळे खाता, ते आमचे भारताचेच ना, ते आमचे गोंयांतले ना, आमचे भारतांतलेच ना. पण आमचे कडेन कितल्यो गोश्टी आसा खावपाक बेस्ट. पोळे आसा आमचे कडेन, सान्नां आसा, खूब आमचे हेल्दी म्हणजे आरोग्याक बरें अशें आमचे कडेन खूब आसा खावपाक. आमी कित्याक तें नाका जालें हे सगळें खावपाक नाका न्ही. ते भुरगीं कशें आमी सांगतलें अशें एक्टिविटीज करता न्ही, तेन्ना तांकां दिसतलें हे बरें लागता खावपाक. आमी एक इव्हेंट केलें आमच्या कॉलेजान, रानवटी. आमची भुरगीं सगळे MSc MA अशें व्हडलीं आसा, पण तांकां खबर ना. तेणें हांव तांकां कितें सांगलें, आमी एक एक्झिबिशन करुया. एक एक्झिबिशन केलें, तुमचे कडेन जाय तशें हाड. हाड म्हणजे रानांतले भाजी हाड आनी वखदाचे भाजयो हाड, जाय तुमकां जातलें न्ही ते हाड. मॅडम एक आमकां प्रश्न येता तो घेवया, म्हणजे तुम्ही सांगा. शुभम सुगिरे वास्कोच्यान फोन करता, विचारा तुमचो प्रश्न. मॅडमाक विचारपाचें आशिल्लें की गोंयान खुबशे भाज्यो जाता, जशे आमी मोस्टली आमी पळयता अळमी किंवा अळू बी, ते वळखपाचे कशे, कित्याक तितून विशारी आसा अशें म्हणलें वता. आनी मॅडमान जे रिसर्च केल्ले बूक आसा तितून सगळे प्रकारचे भाजयेची म्हायती आसतलीच. आनी ते बूक खंय म्हणजे पळोवपाक मेळटा, कित्याक भाजयेची नांवां आमकां काय खबर ना. भाजी आसता प्रत्येक हितूनी मळ्यांनी, पण ते फायंड आउट कशें करपाचे, त्या खातीर मॅडमाचो बूक रिसर्च खंय अवेलेबल आसा, लायब्ररीन बी अवेलेबल आसा का, म्हायती मेळपा खातीर कशें फायंड आउट करपाचें. ओके, देव बरें करूं शुभम भाव. तुजो प्रश्न आमची एक्सपर्ट मॅडम उत्तर दितली. कितें विचारलें प्रश्न असा की तुम्ही जे भाजयो रानभाज्यो ओळखपाक हो जो रिसर्च केला तो तुम्ही पब्लिश केला बुक, तो खंय आसा अवेलेबल, खंय आमी वचून तो वाचूंक शकता, किंवा थोड्यो भाजयो अश्यो आसात आमकां बाजारांत मेळटात पण थोड्यो आसा त्यो आमकां मेळनात, पण त्याच्या बद्दल जर चड म्हायती जाय जाल्यार खंय अवेलेबल आसा ते ओळखपाक? बुक तुम्ही तो केला तो हे बुक आता डिपार्टमेंट ऑफ सायन्स अँड टेक्नॉलॉजी कडे आसा हे बुक. आता आमी हळू हे लोकांकडे पावतले. म्हणजे तुम्ही हे पुस्तक आता स्कुलांनी दितले, तांकां अशें आता हे प्रोसेस चालू आसा. मागीर भुरगींक मेळटले, तांकां बी मेळटले, लायब्ररीन मेळटले. हे प्रोसेस आता मातशें चालू आसा, आता सुरवात केल्या. कारणांतलो हे जुनान प्रोजेक्ट कंप्लीट जाला. आता मातशें टायम लागतले ताका. वो प्रोजेक्ट स्पॉन्सर्ड बाय सायन्स अँड टेक्नॉलॉजी अँड सॉलिड वेस्ट मॅनेजमेंट. त्यांच्याकडे हो बुक ऑलरेडी पावलो आसा. त्याच्या बरोबरूय तुम्ही म्हटलेले की तुम्ही व्हिडिओ एक तयार केल्लो आसा. 2 व्हिडिओ केला. एक व्हिडिओ इंग्लिशान आसा, तेतून हांव एंकर करता आणि म्हणजे हांव नरेट करता अशें. ते मातशें म्हणजे व्हडली व्हिडिओ आसा. व्हडली व्हिडिओ म्हणजे ते भाजी बेश्टें भाजी न्ही, गोंयान कितें जाता आणि आमच्या गोंयान कसली कसली प्रॉब्लेम आसा ते सगळे तेतून आसा. आणि 15 मिनिटांचे ल्हान एक व्हिडिओ आसा, ते भुरगींक स्कुलाच्या दाखवूंक शकता, डायरेक्ट दाखवूंक शकता. आणि थंयसर रानाबद्दल सैमाबद्दल सगळे आसा. ते म्हणजे सोपे आसा, तांकां डायरेक्ट इन्फॉर्मेशन येता. आणि ते आमी कितें 2 फ्रेंड्स जाता न्ही, ते कशें उलयता आणि तेतून हे सगळे भाजयो दाखयता. पण हो व्हिडिओ आता म्हणजे तुम्ही केला तो लोकां पर्यंत कसो पावतलो? माझे कडेन ते लिंक आसा. हांव कितें केलें, डिप्युटी डायरेक्टर ऑफ एज्युकेशन तांकां हें दिलें, कारण तेंचे कडेन सगळे ADI आसा. सराक सांगलें, सर हे लिंक
ते सगळे स्कुलान दिवपाक जाय. आनी माझे पण BEdचे भुरगीं आसा न्ही तांकां सुद्दां ते सगळे 100 स्कुल्सान वयता तांकां सुद्दां दिलें ते तुमी सगळे स्कुलान हे लिंक दिवपाक जाय. आनी कितें केलें 3 PowerPoint आसा. आतां टिचरा कडेन टायम ना हे सगळें करपाक. हांव तांकां नांव दिता आनी सगळें डिटेल दिता कशें ते शिकयतले क्लासान. ताका लागून हांव कितें केलें तांकां हेल्प करपाक हांव 3 प्रस्तुतीकरण PowerPoint केला. ते सुद्दां हांव तांकां सगळ्यांक दिलें. डेप्युटी डायरेक्टराक सुद्दां दिलें. सर तुमी मातशें सर्क्युलेट, कारण हांव कशें सर्क्युलेट करूं. ADI कडेन दितलें न्ही ते ADI सगळे स्कुलान वयता तांकां अशें आमी डिस्ट्रिब्यूट करपाक सुरू केलें. जे तुम्ही काम केला त्याचे डॉक्युमेंटेशन झाले, व्हिडिओ तयार केला तुम्ही आणि प्रस्तुतीकरण म्हटले की PowerPoint प्रेझेंटेशन ह्या स्कुलांनी आमच्या शाळांनी भुरग्यापर्यंत आता म्हणजे हे 2 महिन्यांनी किंवा 3 महिन्यांनी पावपाक जाय. कारण आता पाऊस आसा, आता तांकां मजा येतली पळोवपाक. आणि तांच्या घरा कुशीक जर अळू जाता किंवा खंयची भाजी जाता ते ओळखूंक शकतले आणि आपल्या घरान सांगूंक शकतले की ही भाजी आमकां व्हिडिओचेर दाखयल्ली किंवा प्रेझेंटेशनार दाखयल्ली, सो आमी ती खावंक शकता. मॅडम तुम्ही म्हटले की तालुकान तुम्ही गेले आणि थंयसर सगळे जे आमचे शेतकार आसा त्यांच्या बरोबर तुम्ही उलयली. आनीक खंयची म्हायती तेंच्यांनी दिली, म्हणजे आमचे मातये बद्दल तेंच्यांनी सांगले काय किंवा फक्त भाज्या बद्दल सांगले किंवा आमच्या सैमा बद्दल सांगले. आणि ह्या सैमाचो आमी राखण कशी करप, कारण शेतकऱ्याक खबर आसतले जेन्ना राखण करिना तर आमचो सैम आमचेरूच कसो तरी परतता. सो तेची राखण आमी कशी करप हे तुमकां शेतकऱ्या कडल्यान कळ्ळां आसतलें. खूब बरें तुमी विचारलें म्हाका करुणा मॅम. खूब सगळे तालुक्यान गेले न्ही, पर्टिक्युलरली 70 तालुका सामके थंय म्हणजे खूब कश्ट करून ते शेतकरी काम करतात. तांकां सामके जोश आसा शेतान काम करपाक, सामके जोश आणि ज्ञान. आणि मगर पण तांकां आतां कितें प्रॉब्लेम जाला, तेंचे कडेन हे खूब जनावरांचे प्रॉब्लेम जाला. जनावरांचे खूब प्रॉब्लेम, ते हे प्रॉब्लेम जंगली जनावर म्हणजे गैररेडो, म्हणजे वायल्ड रानडुकर अशें खूब, मोर सुद्दां तांकां. आणि कितें जाता ते म्हणजे आता हार्वेस्ट करपाक जाय, म्हणजे आता पीक जालें तेन्ना ते अटॅक करता. इतले तांकां त्रास जाले. खूब शेतकऱ्यांनी आता शेत करपाक नाका अशें जालें. तुमकां ते थंय वचून ते पळयतले न्ही सामके दुख्ख जाता, कारण तेंचे कडेन सगळें आसा ते आनी ते स्वता खूब जोश आसा, अशें मेहनत करपाक तयार आसा. खूब मेहनत. जंगली जानवर येयलो सामके दारबंदोरा आनी मागीर सांगे, केपें हे सगळे कडेन हे प्रॉब्लेम आसा. पण काणकोणान इतले ना, पण हे सगळे कडेन 70 तालुका, केपें तालुका, धारबांदोडा हे आमकां जनावरांचो त्रास तांकां जाता. ते सुद्दां हे सगळे जावन सुद्दां ते शेत करता. पण हे जनावरांक अशें बंद करपा खातीर कितें करूंक शकतात आमी? तांच्यांनीच कितें तरी सोल्युशन सांगलां आसतलें शेतकारांनी? ना, ते कितें सोल्युशन म्हणजे थंय ते शेत आसा न्ही मदीं ते रावता ते. तर ते फेन्सिंग, इलेक्ट्रीक फेन्सिंग करपाक जाय, ते एक सोल्युशन आसा. पण सगळे कडेन ते जायना, कारण ते गरीब आसा, तेंचे कडेन इतले पैसे ना न्ही. श्रीमंत जे आसा ते इलेक्ट्रीक फेन्सिंग केले, ते सगळे करता. पण हे लोक तेंचे कडेन ल्हान शेत, तेंचे कडेन इतले पैसे ना. पण ते इलेक्ट्रीक फेन्सिंग जर करत तर ती जनावरां मरूंक शकतात आनी मागीर ते जनावरांक खबर आसात ते मागीर ते येयना अशें पण आसा. ते आतां मागीर भितर जंगलान वयतले, ह्या सायडीक जे शेत आसा थंय येवचे ना. आनी ते खंय वाटेर ते म्हाका सांगलें, म्हणजे एक तालुक्यान ते प्रॅक्टीस वेगळी आसा. ते सांगलें म्हाका की पयलीं काळान म्हणजे ते ल्हान आसतना तेन्ना तेंचे थंय मळे आसता, म्हणजे जंगल आसा न्ही, तेंचे इल्लेशे जागो आसा, थंय ते कितें कितें भाजयो करता आनी ते दवरता ते जनावरां खातीर. आतां ते प्रॅक्टीस ना अशें बी कोण तालुक्यान न्ही शेतकऱ्यांनी म्हाका सांगलें, अशें प्रॅक्टीस आशिल्लें. आतां ते प्रॅक्टीस ना, म्हणजे
ते कित्याक करता ते ते जनावरांक ते मागीर हे शेतान येयना अशें पण प्रॅक्टीस आशिल्लें. म्हणजे आमी हांगासर आमकां एक गजाल कळटा की जेन्ना शेतकरी शेत करता आनी तेचे खंयचोय जो भाजी किंवा खंयचें फूल जर आयलें तो पयलीं तो जंगली जनावरांक दिता, थंय ऑफर करता, जशें आमी देवाक दितात, बरें ते काडून देवाक दितात. सो तो येवन खातलो मागीर तो तेच्या शेतान येवचो ना. बरी तुमी सांगले करुणा मॅम. म्हाका एक गजाल म्हाका याद येता. कोलम सांगे रिवोना सांगे थंय कोलम थंय जाणटी दोन शेतकरी मागीर म्हाजी सामकी फ्रेंड जाली अशी. ते म्हाका खूब गजाल्यो सांगले. एक गजाली जनावरांचे गजाली न्ही तेणे सांगले ते काही जनावर येता तेच्या पग मार्क आसा न्ही अशें ते पग मार्कान ते पुजा करता आनी तेका सांगता येव नाका हांगा आमी तुमकां नमस्ते करता अशें. म्हणजे तेका मारपाचें ना तेचे पुजा करता, तेची पुजा करता, तेका सांगता तेचे कडेन मागता की तूं हांगा आमच्या शेतान येवं नाका पण आमचें शेत जालें की आमी तुका तुजो वांटो दिता. ते म्हाका सामकें बरें दिसलें. कितले रेस्पेक्ट दिता जनावरांक. हे जनावर ते मार अशें न्ही. एकय शेतकऱ्यान म्हाका अशें सांगूं ना. इतले त्रास जाले तेंकां, सगळे फूल तेंचे शेत आसा न्ही ते सगळे नाश केले, पण एकय शेतकऱ्यान म्हाका सांगूं ना की तेंकां मारपाक जाय अशें कोण. म्हणजे रिस्पेक्ट खूब आसा ते जनावरां. सो हांगासर आमकां कळटा की आमच्या पर्यावरणान ते बॅलन्स आसपाक जाय. तर बॅलन्स आसा, आमी एकामेकाक रिस्पेक्ट करत, एकामेकाक घेवन फुडें वचपाक जाय, तरच आमचें पर्यावरण उरतलें. ताजाल्यार जर मारत जाल्यार मागीर प्रॉब्लेम जातले. तशेंच आमी पळयतात की आमी जे आमचे महोत्सव आसतात किंवा आमचे फेस्टिवल असतात ते चडशे आमचे हे पर्यावरणाचेर अवलंबून आसा. म्हणजे आता रोखडोच श्रावण लागपाचो आसा. श्रावण म्हयन्यान आमी पळयतात की खुबश्यो भाजयो ज्यो रानान जातात आनी त्याच म्हयन्यान जातात ते घरान आमी हाडटात, तेंची पुजा करतात, देवाक आमी दितात आनी मागीर ते खातात. बरोबर. सो हांगासर पर्यावरणाची पुजा करप खूब म्हत्वाचें आसा. सो तरच आमचे बॅलन्स उरतले आनी तरच आमी फुडें वचूंक शकतले. आमचे जे पूर्वज आशिल्ले न्ही म्हाका दिसता ते खूब हुशार आशिल्ले. कारण तुमी आतां बॅलन्स सांगले न्ही ते लोकान हे बॅलन्स सारखे दवरले म्हाका अशें दिसता. आमचे आतां पावसान खूब फेस्टिवल आसा. ल्हान फेस्टिवल म्हणजे व्हडले फेस्टिवल म्हणजे आमचे गणेश चतुर्थी, पण नागपंचम आणि सांजाव आणि मागीर कितें तें गौरी पुजा, हे सगळे खूब कितें कितें गजाल्यो आमी, आयतार पुजा, हे सगळे करता न्ही. आनी एक एक तुमी ते फेस्टिवल पळयतले न्ही ते पर्यावरणाचे एक कितें तरी तेच्या जायूचे पुजा, जाई पुजा, व्हडली पुजा जाता मार्दोळां. हे सगळे कितें दाखयता आमकां दाखयता की आमचे पूर्वज आसा न्ही तांकां हे पर्यावरणाचे ज्ञान खूब आशिल्लें आनी ते पर्यावरणाक रेस्पेक्ट दिता आनी पुजा करता. तेका लागून एक एक ते पुजा म्हणजे फेस्टिवल ते लोकांनी सुरू केली. हे दाखोवपाक की हे सगळे आमचे पर्यावरण आसा आनी आमी तेका कशें रेस्पेक्ट दिवपाक जाय, कशें म्हणजे दवरपाक जाय, सांबाळून दवरपाक जाय. तेका लागून हे फेस्टिवल म्हणजे आता तुम्ही जायो पुजा म्हणजे तुम्ही जायो दवरतले न्ही सांबाळून, कारण ते जायो पुजा आसा. अशें आमी गणेश चतुर्थी जाता तेन्ना कितली भाजयो आमी माटोळी घालता, ते माटोळी लायता ते भाजयो आमी सांबाळून दवरता. म्हाका आमकां माटोळीक जाय अशें दवरता, म्हणजे आमी नाश करिना, ते सांबाळून दवरता. तेका लागून हे सगळे फेस्टिवल न्ही ते खूब म्हत्वाचे आसा, कारण ते फेस्टिवलाक लागून आमी हे सगळे आमचे पर्यावरण सांबाळून लागपाक आमी मेहनत करतले. मॅडम, तुम्ही आता भाजयां बद्दल सांगले, आमची रानां, आमचे मळे. सो आमच्या मळ्यांनी खंयची खंयच्यो भाजयो जाता? तुमकां एक दोन नांवां जर तुमी सांगूंक शकतली जी आमकां आतांच जून किंवा पावसाच्या दिसांनी सगळे आसा आमचे. एक तर तवशी, गवसाली, आमचे ते पडवल, मागीर कितें म्हणटा तेका, गवसाली, पडवल,
अळू असा अळू अळू रानभाजी. रानभाजी रानभाजी हे सगळे भाजयो आणि चिबूड असा कोकण दुधी असा हे सगळे वांगी बी असा. एक असा आमचे 7 शिरे भेणे हे आम्ही करता. 7 शिरे भेणे हे गोंयाचे हे स्पेशल आमचे 7 शिरे भेणे. 5 शिरे असा 7 शिरे असा. आगासाई शिरदांव पाले आगासाई आगासाईन एक जागो असा शिरदांव पाले थंय तुमी वतले केन्ना बी तुमकां टायम मेळटले न्ही तुमी थंय वचपाक जाय. म्हाका असं दिसता 9 शिरे भेणे थंय मेळटा. शिरे म्हणजे त्यांचे ते शिरे जे वेन्स असतात 5 शिरे 7 शिरे आणि 9 शिरे. थंय ती स्पेशालिटी आगासाई 7 शिरो भाले. थंय हे 7 शिरे आसा ते खूप गोंयांत मेळटा. पण थंय जे जाता न्ही 2 मिटर लांब ते झाड जाता भेण्याचे झाड आणि ते भेणे 2 फीट एक भेणे. म्हणजे हे अद्भुत अशें तुमकां पळोवपाक जाय न्ही ते शिरदांव पाळयेन तुमकां मेळपाक. बाकी सगळे कडेन तुमचे 7 शिरे भेणे मेळटले पण अशे न्ही. म्हणजे हे त्यांचे स्पेशालिटी अशें म्हणटा तांकां. अशें खोला मिरची स्पेशालिटी जाले न्ही अशें ते स्पेशालिटी. पण ती आतां भेणे म्हटले तुमी 9 शिरो 7 शिरो किंवा 5 शिरो थंयसरूच जाता हेचे फाटल्यान कितें कारण आसूंक शकता? ते थंयचे ती सॉयल आसा न्ही माती माती सामकी स्पेशल. तुम्ही थंयच्यान बियो हाडून तुमच्या हांगा पणजी किंवा मडगांव तुम्ही लायले न्ही जातले ना न्ही पण तशें न्ही इतले मोडवे अशें जाता आणि इतले लांब जावचे ना. 2 फुटाचे ते तुमचे कारण थंयची माती वेगळी आसा. सो ती माती जर सांबाळून दवरपाक जाय जाल्यार ते ज्ञान आमकां भुरग्यांक दिवचेच पडटले थंयच्या लोकांक दिवचेच पडटले. आतां आमी खोला मिरची म्हणटा न्ही खोला मिरची खोल्या जे टेस्ट तुमकां मेळटले न्ही ते आमी बियो हांगा हाडूंक शकता हांगा पणजीन करूंक शकता आमी खंय बी खंय बी लावूंक शकता पण तुमकां ते टेस्ट मेळपाक ना. ते तशें आमी म्हणजे पेडणे वचूं थंय तेंचे स्पेशल मिरची आसा. अळसाणे तेंचे सामके स्पेशल. हांव पळयलां अळसाणे सामके बेस्ट पेडणे मेळटा. आमी ते बियो हांगा हाडून हांगा पण करूंक शकता पण तुमकां दिसतलें ते टेस्ट ते. तर म्हाका हेच सांगपाक जाय की आमचे गोंयान इतली स्पेशालिटी आसा आमी ही स्पेशालिटी दवरूंक जाय. हांगच्या थंय नाका आमी हांगा शेत करतले अशें जायना. ते आमी सांगता न्ही म्हणजे आग्रा वच ते थंयच ताजमहल आसा ते स्पेशालिटी थंयची. अशें आमचे गोंयान खूब वाटेर न्ही खूप स्पेशालिटी आसा. मॅडम जशें आमी म्हणटात खूप बरें दिसता हर तालुकान आमचे 12 तालुका आसा आनी 12 तालुकाची भाशा वेगळ्यो आसा. पावलाचेर आमचे शब्द वेगळे आसात. तशेंच हर तालुकान आमचे भाजयो वेगळ्यो मेळटल्यो रानां वेगळी मेळटली आनी थंयचो सैमूय वेगळो मेळटलो. सो तेची आमी रक्षा करप खूब गरजेची आनी तेका लागून हे आमचे स्कूल आनी कॉलेज जागृत जावपाक जाय अशें म्हाका दिसता. आमी हे फेस्टिवल कितें बी फेस्टिवल करता न्ही तेन्ना हे विसरूंक जायना. आमचे सैमाचे कितें आसा ते तालुकाचे कितें स्पेशल आसा ते फुडें धरपाक जाय अशें म्हाका दिसता. म्हणजे खंयचेय जर आमी महोत्सव करता ताचो फाटलो उद्देश कितें तर भुरग्यांक हेची जाणविकाय मेळपाक जाय आनी त्या भाजये बद्दल किंवा त्या फळा बद्दल ताका जेन्ना जाणविकाय मेळटा तेन्ना ताका रुची येतली आनी ताचो तो संरक्षणूय करपाक फुडें पावतलो. नाजाल्यार हे अशेंच पोल्युशन म्हणून तुमकां सांगलें न्ही आमी भुरगेक विचारता नेम्स ऑफ व्हेजिटेबल्स भाजीचें नांव सांगा. थंय सुरू जाता थंय म्हणजे फर्स्ट स्टँडर्ड पहिली कक्षा दुसरी कक्षा थंय सुरू जाता न्ही थंय आमी सुरू करपाक जाय. हे सगळे भाजयेचे नाम सांगपाक जाय. काटे कणगां जाड कणगां हे आमी सांगिना न्ही. एक प्रश्न म्हाजे तकलेन येतालो मॅडम की आतां ह्या वर्सा पळयलें तर आमकां खूब पावस पडला खूब म्हणजे खूब आमची सगळी शेतां भाटांनी उदक भरला बांयांनी उदक आसा न्हंयांनी उदक आसा. हाचो कितें पर्यावरणाचेर किंवा ह्या भाजयांचेर इफेक्ट जातलो? इफेक्ट जातले कारण तांकां जितले पावस जाय तेंच्या कडल्यान चड जाले आतां. म्हणजे हे स्लोपान असले न्ही म्हणजे दोंगराचेर अशें आसतलें तांकां देंवतेर जाता न्ही तेन्ना तांकां
चड इफेक्ट जायना पण जे फ्लॅट लँड तळावर तांकां मातशें चड प्रॉब्लेम जातले पण आमचे माती कितें लॅटरायट म्हणजे एब्झॉर्ब खूब एब्झॉर्ब जाता ताका लागून जाता पण आमचे कणगां टायप आसा न्ही झाड कंदमुळाचे ताका इफेक्ट जावंक शकता चड म्हणजे कारण ते 5-6 म्हयना जावन मागीर ते आमकां मेळटा आतां पावसान मेळना आमकां दिवाळी जाता न्ही तेन्ना मेळटा नोव्हेंबर डिसेंबरान आमकां मेळटा पण ते आतां रोयता ते आतांच पावसान रोयता ते सो ह्या वर्सा आमकां कंदमुळां कमी मेळूंक शकता खबर ना तोपर्यंत आमकां पळोवपाक जाय एक मॅडम तुमकां सांगपाक दिसता म्हाका की आमी बाजारांत वयता आनी कंदमूल पळयता न्ही ते पळोवपाक इतलें बरें दिसना खावपाक बरें लागता पण पळोवपाक इतलें बरें दिसना पण तुमी शेतान वयता न्ही ते पळोवपाक झाड तेंची इतली बरें दिसता तुमकां अशें दिसता आमी हाडून गार्डनान मातशें शो प्लांट अशें दवरपाक जाय इतलें बरें दिसता ते म्हणजे हें सगळें आमी डायरेक्ट बाजारांत वयता कणगां घेता जालें ते झाड कशें दिसता ते सकल आसा की वयर आसा आमकां खबर ना न्ही पण तुमी पळयलें न्ही कंदमूल सगळें सकल ना वयरीव आसा म्हणजे कणगां सगळें करांदे वयर आसा आनी सकल आसा हें सगळें म्हाका आमी बाजारान वयता न्ही ते वांटो करून दवरता तुमकां कितें खबर ते सकल आसा की वयर ते सगळें सारकें दिसता इतलें ल्हान आनी व्हडलें तुमकां खबर ना न्ही ते वयर जाता की ते झाड आसा की वेल आसा तुमकां खबर ना माटोली आसा इतले बरें झाड आसा ते पळोवपाक अशें हातान काडटा की खणटा कशें करता ते आमी शेतान वयता न्ही बेस्ट दिसता ते पळोवपाक ते झाड कणगां पळोवपाक इतलें बरें ना पण ते झाड पळोवपाक सामकें बरें दिसता हे सगळें आमी स्कुलान सगळे भुरगींक न्ही म्हणजे मजा येतली तांकां बी अशें आमी शिकयलें न्ही तांकां बी मजा येतली हांगासर आमकां मॅडमीन अशेंय म्हटलें की आमचे जे महोत्सव आसतात किंवा आमची चतुर्थी आसता तेन्ना आमची माटोळी एकदम कलरफूल आसता खुबशे तातूंत रंग आसतात भाजयो आसतात फळां आसतात आतां ह्यो भाजयो रानफुलां आसतात रानभाजयो आसतात फळां बी रानांची जातात ती हाडप आनी थंय देवाक आमी दितात अशें मान्यता आसा सो हांगासरूय म्हाका दिसता आमी रानां आमचो सैम आमी संरक्षीत दवरपाक जाय तरच आमकां आमची माटोळी आनीक रंगीन दिसतली ह्या वर्साच्यान आमी जर भुरग्यांक सांगलें की आमची रानां आसा आमचो सैम आसा आमी रानवटी जावुया आमी रानांनी वचुया आनी त्यो भाजयो हाडुया देवाकूय दिवया स्वताय खावुया आनी घटमूट जावुया अशी आनीक खंयची झाडां किंवा तुमकां भाजयो दिसतात जे बाजारान येना पण रानानूच गेल्यार आमकां मेळूंक शकता अशी खंयची भाजी तुमी पळयली की लोकांक खबर ना जशें तुमी म्हटलें की पोलीस आसा दत्ता नायक तेणी तुमकां 16 प्रकारच्यो ज्यो भाजयो आसा म्हणजे आमच्या पाठारार जातात त्यो आनी त्योच फार्मागुडी थंयसर पाठारार जातात तशी आनी खंयची रानमूंग दाखयले रानमूंग रानतीळ बारंगी मागीर एक पाना भाजी हरपुली श्रीमंडली आनी तांतये भाजी कातनी भाजी हे सगळी भाजी श्रीमंडली म्हणले श्रीमंडली मागीर पण ह्या भाजयांचो उल्लेख तुम्ही ह्या पुस्तकांत केल्लो आसा खंय मेळटा अशें म्हणजे आनी तेचे कितें वापर कशें वापर करपाक जाय कशी तेची भाजी करप म्हणजे तुम्ही म्हटले पान खावपाक जाय की फळ खावपाक जाय ते सगळे पुस्तकांत तुम्ही बरयल्ले आसा जर हो पुस्तक कोणाकू इंटरेस्ट आसा तर तांकां मेळूंक शकता तुम्ही म्हटले जशें सायन्स एंड टेक्नॉलॉजी ह्या डिपार्टमेंटान तुम्ही हो पुस्तक दिल्लो आसा तशेंच व्हिडिओ बी तुम्ही तयार केल्लो आसा आनीक खंय विकतो मेळूंक शकता आता ते पर्यंत वचूं ना करतले पण अशें टायम लागतले म्हणजे ह्या पुस्तकांत तुम्ही जे मेन्शन केल्ले आसा की रान भाजयो किंवा आमचे शेतकरी जे भाजयो तयार करतात ह्यो भाजयो आमकां गोंया भायर तर मेळूंक शकना जशें तुम्ही म्हटले की हांगाची माती वेगळी आसा गोंया भायली वेगळी आसा आमचे शेतकार जे आसा न्ही परत हांव सांगता आमच्या शेतकारा कडेन खूब ज्ञान आसा फॉर एग्जाम्पल हांव वावुरला गेली थंय एक प्रेमावती वावुरला केपें तालुका थंय वचपाक
सुद्धा कठीण म्हणजे ते डोंगरार आसा आणि 4 किलोमीटर तुम्ही डोंगरार वचपाक जाय. चलत वचपाक जायना. म्हणजे तुमच्याकडे 4 व्हिलर व्हडली 4 व्हिलर डस्टर किंवा अशें व्हडली 4 व्हिलर जाय मागीर तुम्ही वचपाक जाय. आमच्याकडे चलत वचपाक जायना ते. पण ते शेतकार तेच सांगता तेका लागून हांव सांगलें हे प्रेमावती म्हाका लागून थंय ती रावता म्हाका इंटरव्यू दिवपाक. हांव ताका सांगलें आमची क्रू फूल कॅमेरा सगळें घेवन आमी गेले थंय. इतली व्हडली ती एक्झिबिशन सारखी म्हाका दिसलें हे कशी हाडलें ते इतले 4 किलोमीटर म्हाका सांगलें स्वता आणि इतले बरे जेवण करून थंय दवरले खतखतें आणि बरे शीत सगळें करून आणि एक स्वीट आयटम म्हणजे डेजर्ट तेणें म्हाका साद केन्ना विसरून शकना हांव. ते करपाक 3 दीस लागले तेका. ते तेणें सांगू ना हांव तेका विचारलें तेन्ना सांगता. खावपाक सामके बेस्ट आणि इतले मिलनसार म्हणजे इतले फ्रेंडली प्रेमान तेणें केलें न्ही. म्हाका दिसता ते म्हाका वळखना काय ना. फर्स्ट टायम हांव तेका पयली फावट पळयता. कित्याक लागून इतले कश्ट केले तेणें म्हाका अशेंच आतां सुद्दां म्हाका खबर ना कित्याक तेणें केलें. एक कैरियो म्हणजे एक बियो आसा एक बियो आसा इतले व्हडले कैरियो तेका ते भाजता म्हणजे डायरेक्ट फायर अशें न्ही. ते कितें म्हणटा तेका कोळशेचें ते करून ते आपोआप फुट्टा आणि मागीर ते सोलून 3 दीस तेका बॉयल उकडपाचें आणि ते उदक ते उडोवपाचें आणि तिसरे दीस ते नाल्ल आणि गोड सगळे घालून ते बरें स्वीट केलें आणि म्हाका दिलें. हांव खालें. म्हाका खबर ना ते 3 दीस लागले म्हणजे इतले डिटेल्ड इन्फॉर्मेशन तेंचे कडेन आसा. सो हांव कैऱ्यो जे तुम्ही म्हटले ती रानान जाता म्हणजे रानभाजी किंवा रान फळ म्हणूंक शकता. म्हणजे हेचे शेतकरी ते उगयना रानान जाता ते सोदून हाडले तांचे. ते आमी कितें तरी हाडटा डायरेक्ट आमी खाता न्ही ते डायरेक्ट खावपाक शकना ते अशें म्हणटा. म्हणजे हे शेतकरी कडेन कितले डिटेल्ड म्हणजे इन्फॉर्मेशन आसा की हे बियो कशे खावपाचे. आमचे कडेन मेळ्ळे न्ही आमी डायरेक्ट खावता पण तशेंच खावपाक जायना ते. तो 3 दीस बॉयल करून ते उडोवपाचें तेका भाजपाक जाय कोळशेचेर मागीर ते काडूंक जाय आणि 3 दीस तेका उकडूंक जाय. आमी कितें भाजी आसा आमी इतले डिटेल करता अशें आमचे कडेन ना न्ही. म्हणजे ही शेतकरी कडेन कितले डिटेल आणि ते इतले वखद करता ती बायल प्रेमावती. ती स्पेशालिटी आसा तेजी स्पेशालिटी आसा ती वखद गांवठी वखद खासी ते खोकली आणि सर्दी आणि म्हणजे हे तेजे दवाई तेजे वखद म्हणजे सामके सोपे वखद न्ही ते तुम्ही एक फावटी ते खातले न्ही केन्ना तुमकां थंडी जावची ना. आतांच्या भुरग्यांक मॅडम रोखडेच जाय इन्स्टंट 2 मिनिट्स मील म्हणटात पळय 2 मिनटांनी तयार जाता तसले जेवण जाय पडटा. 3 दीस खंयचोच भुरगो रावचो ना की हे आतां स्वीट हांव करता किंवा म्हाजी मम्मा करपाक लागल्या 3 दिसांनीच म्हाका हे गोड खावपाक मेळटले. हे तर म्हाका दिसता 500 आमच्या भुरग्यांनी ना. पण हांगासर तुमी म्हटले की शेतकऱ्या कडेन हे 500 आसा ताकाच खबर आसा की कितले दीस लागतले हे झाड व्हडले जावपाक किंवा ते फळ येवपाक किंवा ती भाजी येवपाक आणि खंयच्या म्हयन्यान येता ते तिकाच खबर आसा. नाही हांव कित्याक तुमकां सांगलें की तुका एक एग्जाम्पल सांगता की आमचे शेतकारी जे आसा ते सादे सोपे लोक न्ही. तेंचे कडेन खूब डिटेल इन्फॉर्मेशन आसा आणि हे सगळें बुकान ना आणि कोणा कडेन ना तेंचे कडेन आसा. ताका आमी म्हणजे एफर्ट घालपाक जाय तेंचे कडेन हे सगळें घेवन अशें पुस्तकान कारण ते गेले न्ही म्हणजे हे सगळें इन्फॉर्मेशन वयतले तेंच्या बरोबर वयतले आणि हे इतले व्हडले इन्फॉर्मेशन न्ही हे
बियो कशे काडपाचे, तेची स्वीट कशे करपाचे खंय बुकान ना. तेका खबर आसा. आतां म्हाका खबर आसा कारण हांव इंटरव्यू घेतले तेजी, तेका लागून म्हाका खबर आसा. पण आतां कितल्यो अशी गोश्टी आसतले तेजे कडेन म्हणजे त्या शेतकारा कडेन भाज्यांचीच न्हय पण त्या भाज्या पासून खंयचे वखद तयार जाता किंवा आमी रानांनी गेले जाल्यार खंयचे झाडाचे पान काडल्यार कितें वखद आसा ते जाता. कारण आमी पळयतात की खुबशे गांवठी वखदां त्याच मनशाक खबर आसता. जर तेणी ते दुसऱ्या मनशाक सांगले खंय तरी ताचे तो हे बदलूंक शकता की खंयचे ते एक वाटो बदलूंक शकता किंवा ते पान बदलूंक शकता, ते गॅप पडूंक शकता. सो म्हणून आमी त्या लोकां कडेन वचून विचारपाक जाय, ती म्हायती घेवपाक जाय आनी अशी जर पुस्तकान घालून दवरली तर ते आमच्या फुडल्या भुरग्यां पर्यंत फुडल्या पिडये पर्यंत पावूंक शकता. कारण आमी बसला न्ही, आमी शिर्ली गांव, शिर्ली केपें एक गांव आसा, थंय हांव एक इंटरव्यू घेवपाक गेले. ती रामा पैक ताचें नांव. म्हणजे फिल्ड आसा थंय. आतां शेत काय ना, एमटी शेत आसा. थंय आमी बसला बरी आमी इंटरव्यू घेता. इंटरव्यू घेता न्ही, उलयता आनी मदीं तो शेतान एक प्लांट अशें एक भाजी अशें घालता. तुमकां अशें दिसता की जंगली, ते काय ना, पण ते इतली ते झाडां बदल तेणें म्हाका सांगलें ते म्हाका दिसलें हे बॉटानिकल गार्डन अशें दिसलें म्हाका. तुमी डायरेक्ट पळयतले न्ही तुमकां दिसतलें हे बेश्टें काय ना, बेश्टे झाड. हा बेश्टे झाडां. तेणें म्हाका सांगलें आतां हे कट केलें, आमची रायस हार्वेस्ट जाली, तें झाड न्ही ते हार्वेस्ट जावन मागीर ते येता. म्हणजे कापणी जाल्या उपरांत येता. ते भुतांव, तेजें नांव भुतांव. ते भुतांव म्हणजे कितें बटन आसा न्ही तशें दिसता, तेका लागून तेका भुतांव म्हणटा. आनी तुमचे ड्रेस आसा न्ही अशें कलरचे. आनी तेणें सांगलें, रामा पैकीन सांगलें कित्याक ते म्हाका सांगलें, ते भुतांव ते रायस काडटा न्ही ते प्रिजर्व करपाक हे भुतांव घालता, ते कीड येयना. म्हणजे त्या तांदळांनी ती कीड येवची ना किंवा तो बरड लागचो ना, तेका लागून हे वापरता. म्हणून निसर्ग पळया, आमचे पर्यावरण कशें, म्हणजे शेत कापणी जाली जेन्ना तुजो भात तयार जाता तेन्ना निसर्ग तुका तो भुतांव दिता. हो भुतांव तुज्या भातान दवर आनी तो भात बरो उरतलो, ताका कीड लागची ना. म्हणजे पर्यावरणा बरोबर सगळेच आसता हे आमकां वळखपाची गरज आसा. नाजाल्यार त्याच्या बरोबर जी सेफ्टी आसा ती आमकां अजून खबर ना की पर्यावरण आमकां कशी सेफ करता, कशी आमकां मदत करता, हे भुरग्यां पर्यंत आमकां पावोवपाक जाय. भुरग्यांक कित्याक आमकां खबर ना. म्हाका इतलें मजा आयली. हांगा शीत कापलें आनी मागीर हे भुतांव येता आनी मुडी अशें, मुडी आमचें तें हे आसा न्ही तेतून करता अशें मुडी अशें एक आसा, तेतून हे शीत दवरता, ते भात दवरता आनी तेतून हे भुतांव घालता. म्हणजे ते स्टोर करपा खातीर आमी ते केमिकल सगळे घालता न्ही, तांकां केमिकल ना, ते भुतांव घालता आनी ते शेतान मेळटा थंयच डायरेक्ट. हे म्हाका सामकें गजब दिसलें की ते सांगलें न्ही तुमकां खबरूच पडना, तुमकां दिसलें कसलें बेश्टे झाड आसा अशें न्ही. ते म्हणजे एक गजाल तांकां खबर आसा. हे मॅडम तुमी हांगासर म्हणजे येदो व्हडलो प्रोजेक्ट केलो, अभ्यास केलो, शेतकारा बद्दल आमकां म्हायती दिली, तुमी राना बद्दल आमकां म्हायती दिली, भाजयां बद्दल म्हणजे पावसान खंयची भाजी येता, खंयची आमी खावप, खंयच्या पाठारार ती भाजी येता, किंवा शेतकार कशें आपलो पर्यावरण जपून दवरता हाच्या बद्दल म्हायती दिली. आमच्या प्रेक्षकांक तुमी कितें सांगपाक सोदता की आमी आमचे गोंयचे संरक्षण कशें करपाक जाय, कशी जतनाय घेवपाक जाय, किंवा आमच्या भुरग्यांक आमी कितें सांगपाक जाय की फुडें आमचें गोंय अशेंच उरतलें, आमची रानां, आमचे मळे अशेंच उरतले आनी अशेच तरेच्यो भाजयो आमकां मेळटल्यो फुडाराक, तुमी कितें सांगूंक सोदता? एक खूब गजाली आसा करुणा मॅडम हेतून. कारण स्कुलान आमी कितें करपाक जाय, घरान आमी कितें करपाक जाय, आनी आमी हे फेस्टिवल सगळे करता न्ही, उत्सव सगळे करता तेन्ना हे सगळे गोश्टी आमी थंय करपाक शकता. म्हणजे स्कुलान टिचर शिकयताना मातशें हे तकलेन दवरपाक जाय की आमचे मळ्याचे, आमचे रानांतले भाजयो कितले आमी
तांकां शिकयता ते एक केन्ना केन्ना ते फेस्टिवल ते स्कुलान करपाक जाय तशें बी जाता आनी आमी भोंवपाक वयता न्ही पावसान तेन्ना पेरंट्स म्हणजे आवय बापूय आनी टिचर्स तांकां मातशें अशें भोंवपाक वचपाक जाय जंय तांकां हें पळोवपाक मेळटलें रानभाजी अशें तांकां खबर ना कारण तांकां इतलें नॉलेज ना शेतकारी किंवा अशें नॉलेज जन कडेन आसा न्ही तांकां घेवन अशें एक फील्ड ट्रीप अशें कारण भुरगीं ते पळयतले न्ही रानान तेन्ना तांकां हें बरें दिसतलें अशें दिसता हें झाड अशें बेश्टें नांव आनी एक पान दिसतलें न्ही तें इतलें मजा येयना तांकां पण हांव एक पाना भाजी एकूच पान तेचून ते तुमी पठारान वयता आनी ते पळयतले न्ही तेन्ना तुमकां बरें दिसतलें ताका लागून हें आमी एक फील्ड ट्रीप म्हाका दिसता भुरगीं करपाक जाय आनी हें आमी फेस्टिवल करता न्ही आमी फेस्टिवल करता न्ही तेन्ना आमी म्हणजे गणेश चतुर्थी किंवा कितें बी फेस्टिवल करता तेन्ना आमी पण मातशें विचार करपाक जाय की आमचे भाजयो कितले आसा आमी बाजारान वचून हाडटा आमची भाजयो कितले आमी करता आनी माटोळी बांदता तेन्ना मातशें अवेरनस माटोळी सगळें सांगलें म्हाका आमकां अशें बांदपाक जाय ताका बांदता नांव कितें आमकां खबर ना कित्याक बांदतें आमकां खबर ना अशें आमी करतलें न्ही मागीर अवेरनस जायना आमी माटोळी बांदता माटोळीन कितें कितें आसा तेजें नांव कितें आसा खंयच्यान हाडलें आमी डायरेक्ट बाजारान हाडटा पण बाजारान ते खंयच्यान येयली ते रानांतले येता ते आमी ते कण्णां आनी सगळें न्ही बरे बरे रेड कलरचे सगळे ते सगळे रानांतले हाडटा ते आनी विकता पयलीं आमी डायरेक्ट रानांतले हाडटा आनी आतां पणजीन रावता ते खंय रानांतले रान ना ते बाजारान वच ते माटोळी बाजार आसा थंय वचून हाडटा पण आमकां खबर ना ते रानांतले हाडटा के भायरांतले म्हणजे गोंयचे भायर थंयचे हाडटा खंयच्यान हाडटा तांकां खबर ना तर हें अवेरनस जावपाक जाय आज आमच्या स्टुडियोत डॉक्टर एनालिना जॉर्ज आयली आणि तिने आमकां सांगले की आमची रानां आमचे सैम आमचे मळे कितले म्हत्वाचे आसा आणि ताची संरक्षण आमी करपाकूच जाय ताची जतनाय आमी करपाकूच जाय खंयचोय उत्सव आमी मनयता ताच्या फाटल्यान कितें उद्देश आसा तो जाणून घेया आणि आमच्या भुरग्यांकूय सांगा त्याच हिशेबान आमी आमच्या राज्याची अशी संरक्षण करूंक शकतले आमच्या जंगलांचे संरक्षण करूंक शकतले आणि आमचे सैम एकदम बरो जातलो मॅडम तुम्ही आमच्या स्टुडियोन आयली आणि आमकां खूब अशे माहिती दिले ज्ञान दिले त्याबद्दल देव बरें करूं म्हणटा तुमकांय देव बरें करूं Thank you.